काबराल एक भशेन उलयतात, सुभाष फळदेसाय एक भशेन उलयतात, गणेश गांवकार एक भशेन उलयतात, सुभाष शिरोडकर एक भशेन उलयतात. हेजे वयल्यान हें कितें जाता, तुमचो तालमेल ना. आनी तुमी अशी दिसता की अशी तेंची काळजी आसता, जणू काय लोकांक यार उदक पिवळशे ते कशेंच सुशेग रावपाना आनी ते कशेंच जेवपाक खावपाना. इतली सामकी लोकांची काळजी आहा अशी दिसता. तेंकां आनी आतां न्हीर पडना काय ना, कशें करून हें उदक 60 MLT उदक खंयच्या अशें लोकांक व्हरून ताळ्या खंय वयसून ओतपाचें, ही तेंची सामकी जिद्द तयार जाल्या. एक हास्याचें हें हास्य करून घेतलं लोकांक, तेणी हास्य करून घेतलां. 60 MLT म्हणटा तुमी तेजें क्लियर करात, खंय वता, कशें वता, कित्याक वता हें क्लियर करात. फक्त लोकांक पिवपाक. आज सुभाष शिरोडकर म्हणटा बाबा ह्या दोन मिनिस्टर अनुभवी सिनियर तूं, आज लोकांक सांगपाक जाय, विश्वासांत घेयात. आमकां आमी पडोवंक जाय न्ही तें, बरोबर आसा, पडोवंक जाय न्ही तें. 60 MLT लोकांक पिवपाक व्हरपाक, तुजे कडेन साठोवपाचें आयदन ना, तुजे कडेन तो प्लांट ना, काय ना. आपूण उदक व्हरता पिवपाक, हें न्हंयचें उदक व्हरून खंयच्या लोकांक ताळ्यां घालतलो तूं, आनी खंयचे लोक हें घुसघुस करपाक उदक पितले, असो प्रश्न पडटा आमकां आतां. तेन्ना हें तितून सत्याचो हितून कांयच ना. हें वेगळें दिसता. संकेत बाबान जें क्लियर सांगलां तेंच. तेन्ना आतां आमकां कितें म्हणटा तशें, पयलीं 1 गोळी 2 गोळी 3 गोळी दिता आमी, दुयेंत वयतलें काय म्हणून, दुयेंत ते कशें जाल्यार फेकतले भाजतले कितें वयतलें म्हणून. आतां हेंकां गुळी कोता येना. ती गुळयां भयणी हेंचे खंय तरी ताळ्यांक ओतून तेंची तें कायमस्वरूपी काबार करपाचें, हें आतां परिस्थिती आमचे लेकडे. आनी ती फाल्यां वचून आमी आझाद मैदानाचेर करतले. आनी त्या शिवाय तेंकां तो जोर वचपाना, ते गुणां पडपाना तेका. हें पक्के. इंजेक्शन मारपाचो टायम येयला सरकाराक. इंजेक्शन केदी म्हणटा कसली म्हणून मारताले तें पसून लिमीट भायर केला. तें सांगलें सुरवाती सांगली, अरे हर एक गोष्टी लिमीट आसा. आतां ही फळां अमकी जाती अमकी हजारांनी जाती आसा, सगळें आसा न्ही. आज आमी सामकी अजबाच खरें ते ग्रिनीज बुकां रिकॉर्ड जावपाचें. आज 40-48 सांगतात, आज एक भशेन सांगतात, फाल्यां एक भशेन सांगतात. खरें म्हळ्यार लोकांनी आमचो कितें म्हाका शब्दूच ना हे सरकार सांगपाक. हांवें पयर पसून म्हणला, म्हाका जाल्यार दिसून येयला तेंगी ही भुरगेपण शिकयता ते भुरगेपणां. शाळेक कशी भुरगें ना, कोणाक समजून घेवपाची परिस्थिती ना तेंकां, कोणाक समजून सांगपाची परिस्थिती ना, आनी काय ना आपली तंद्री आमची पळोवनी. अशे विशय खूब जाणां तेंची. जर आमचे कडेन आमचे कडेन गोंयकार लोकां कडेन जे प्रश्न आसात तेंचे कडेन एक उत्तर दिवपाक तेंचे कडेन ना. ते हांव म्हणटा तेंकां चॅलेंज करता, सरकारा ह्या तुमी ओपन प्लॅटफॉर्माचेर येयात आनी हर एक गोश्टीचेर आमकां तुमी आमच्या प्रश्नाचेर आमी जे प्रश्न करता तुमकां तेचे उत्तर दियात. जावची ना ऑलरेडी फेल झालेले प्रेझेंटेशन ऑलरेडी ते फेल झालेले. सगळे हे प्रूव्ह जाले कडेन आसात. तरी पूण ते चादर पांगरून ते चादर सोडपाक तयार ना. चादर पांगरून भोंवता हेचे सभ्यतेचे, त्या सभ्यतेची चादर तेंगे पिल्ले फाटी जाले, बतेर जाले ते. आनी चादर तेणें पांगरपाचें ना. तेणें आतां उगड कितें म्हणटे लोकांक कन्वीन्स करपाक सांगपाचें आनी हितूच्यान मेकळे काडपाचें. आनी थोडी कितें लज उरल्या सरकारान कितें तरी उरला ती सांबाळून दवरची तेणी. कित्याक आमकांय बी दिसता आमची सरकारी बेज जावची न्ही, बतेर जावची न्हू. कित्याक आमकां त्या सरकाराचें कितें आसा, आमकां आपुलकी कितें आसा. कित्याक लास्टाक त्या सरकार आमी लोक हेंची दोगां भितर कितें तरी आसा. पूण हें तुटत गेले कडेन आसा, तेंचेर आतां पाळये येले कडेन आसा. हें नातें परत आलें जुळून रस्त्यार गाडी हाडपाची. पळोवया फाल्यां हेजे फुडें हाडटा काय फाल्यां सुदारता काय ना पळोवया.